Welcome back to Inqua News. Nearly 2 years after being inaugurated near the Mapsa Market entry point to ensure 24/7 police presence, the police boat donated by Goa Jewelry Association now stands abandoned and filled with garbage. Locals expressed shock over its neglected conditions and have urged the authorities to restore the boat to its original purpose of enhancing market security and patrolling. वो काउंटर डोनेट केल्लो आणि त्या टायमाचे नगराध्यक्ष म्हापशेच्यो नूतन बिचोलकर यांनी हे मोठ्या दिमागान हांगा उद्घाटन केल्लेलें. आयज जर ह्या हेची पयशी जाल्यार ही कचरा कुंडी जाल्लेली आसा. हे सगळे हांगा घाण कोयर हांगा भितून हांगा वतलेलो आसा. ही परिस्थिती आमची चेअरपर्सनाची. ही चेअरपर्सन ज्या वॉर्डान तिच्या हे दरोडो पडलो तिची हे परिस्थिती तिने उद्घाटन केलें. तिका हरशी लती सांगूंक जाय हांगा हे सगळे हांगा तिने सांगलेलें स्टेटमेंट केल्लो की एक शस्त्रधारी पुलीस हांगा आसतले म्हणून. शस्त्रधारी न्हू हांगा पुलिसाचो युनिफॉर्म सुद्दां हांगा ना. ही परिस्थिती आहा. ही खुर्ची हांगा कलमेल्या हांगा कोयर पडला आनी सगळे गार्बेज हाडून हांगा वतलेले आहा ह्या काउंटराच्या भितून. ह्या आमच्या सोनारांचे सगळे पयशे हे वेस्ट जाल्लेले आहा. अशा परिस्थितीन हे म्हापशाचो डेव्हलपमेंट आनी ह्या परिस्थितीन जर आमी चोरांक धरतले आनी आमी अशें करतले आनी आमी हें करतले जाल्यार ह्या परिस्थितीत हो काउंटर जर पळय जाल्यार कळटा आमचें डेव्हलपमेंट खंयच्या दिशेन चल्लेलें आहा तें. तुम्ही हो भूत पळयतले पळय जेन्ना म्हापशान जेन्ना चोरी जाल्लेली पळय तेन्ना तो दाखोवपाक सगळ्यांनी तेंचे वाचलेले आनी तेजे उपरांत आतां तो पुलिसांकूय आयज पुलीस वतानासता मेन गेट ही म्हापशेची मेन गेट थंय तरी योग्य परिस्थितीन घालूंक जाय. तो तुमीच पळयात तो पडला झाडाच्या मुळान पडला. कितें फायदो तो झाडाच्या मुळान घालून. मेन म्हणजे तुम्ही सायडीक घाला ह्यो गाडयो आसा थंय घाला. बाबा लोक एंट्री कितें येता थंय कितें येता कळटलें पुलिसांकूय कळटलें न्ही बाबा ते बसून रिकॉर्ड तरी मेळटलो. हांगा म्हापशाचें पळोवंक गेल्यार पळय कांयच ना. येता तो वयता थंय बसता कितें करता तो मेन जाग्यार घाला. पुलिसांकूय बरें पडटलें. म्हाका तरी रिक्वेस्ट करता हांव जें कितें आसा नगरपालिकेक करता तर म्हापसा आपल्या पुलीस स्टेशनाक रिक्वेस्ट करता बाबा हो पूत तुमी योग्य पद्दतीन वापर करचो कसो. पूण आतां जेन्ना आमी सुद्दां मार्केटान जेन्ना पळयला भितर ती आमी जी खुर्ची दिल्ली ती सुद्दां सामकी पिड्ड्यार आशिल्ली. हांवें पळयल्ली तातूंत झाडू आसा आनी सायडीक थंय पयलीं म्हणल्यार भितर एंटर करपाक जागोच ना. सायडीक सगळ्यो मोटरसायकली लायिल्ल्यो असतात. थोड्यो गायो भोंवतात थंय. म्हणटकूच आमी तांकां एक थंय तेन्ना टेलिकॉम म्हणल्यार एक टेलिफोनूय दिल्लो सो दॅट एक हेल्पलायन नंबर बाबा एक खंय तरी आमकां प्रॉमीस केल्लें की तो डिस्प्ले करतले अख्ख्या मार्केटान भितर आनी कितें प्रॉब्लम आसलो जाल्यार तो इमिजिएट त्या मनशाक आमी थंय कॉन्टेक्ट करूं शकताले आनी पुलीस डिपार्टमेंटांतलो कोण तरी मनीस आमकां हेल्प करतालो. पूण आमी आतां जेन्ना पळयल्लें म्हणटकूच दॅट सिच्युएशन वॉज नॉट व्हेरी गूड. म्हणटकूच आमी अशें रिक्वेस्ट करता की सी इट इज ड्युटी ऑफ द पुलीस डिपार्टमेंट ऑल्सो कित्याक गनमॅन बाकी कोणाक दवरूं शकना. म्हणटकूच ती आतां दिवाळी येता. दिवाळीच्या टायमार लोकांक सेफ्टी खातीर बेगिनात बेगीन तांणी एक गनमॅन थंय 24 hours जसो पेट्रोलिंगा खातीर आमकां प्रॉमीस केल्लो थंय दवरचो